हांतो आसुल्लो ह्यो संवसार पाड अंत आसुल्लो तो पळयनासतना देवान कितें केलें ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक ताणें धाडलें. हे संवसारी ताणें धाडून कितें केलें म्हाका आनी म्हज्या देवा थंय तो मोडुल्लो संबंद केदळा आदावान केल्ल्या त्या पातका थावन तांतू थावन मोडुल्लो संबंद मागीर जेजू ह्या संवसाराक येवन आमकां ताणें तो संबंद एक केलो. तो संबंद एक केलो. तितलो मोग तो देवाचो मोग जावन आसा. आमी कितलो तसो मोग नियाळता कितलो नियाळता हां आमी कितें नियाळता चड आनी चड हां हे संवसारी संगती संवसारी विशयान संवसाराचें कितें आसा तें नियाळणं थानी हानी तें हें हें तें नियाळणं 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 आमचे भितर आमी डिप्रेशन जावन पडल्या. आमचे भितर तर समाधान ना. आमचे भितर कितेंगी एक मनान समाधान ना. कित्याक कित्याक देवाचो मोगाचो तो संबंद मोगाचे ते गुंडायेची समजुनी आमकां नातरले वरवीं केदळा देवाचो मोगाचो तो समजुनी आमकां मेळटा गी आमी देवाचे उतरी आमी फॉलोअप करता. देवाचे उतरी आमी आयकता. जेजून कितें तें उतरांत बरयलां तेंय आमी पळोवन चलता. तें आमी आमच्या आमच्या जिवितांत आमी एप्लाय करता.